नमस्कार, हांव म्हादेव गांवकार, रावपी होंडा, सत्तरी, गोंय. हांवें स्वता बरयल्ली कविता सादर करता. म्हज्या कवितेचें नांव आसा "मरता एक सवाशीण". हात जोडून देवा कडेन घोवाक बरें मागताली. अकस्मात तिच्या घोवाची कूड नदरेक पडटाली. सात जल्म वांगडा रावपाची सपनां जेन्ना तुट्टालीं, तेन्ना जिवाचो आकांत करून मरणाक ताच्या रडटाली. काळीज पेटोवन दोळ्यांतल्यान घळघळ्या दुकां व्हांवयताली. हातीर हात मारून जेन्ना तिची हातांतलीं कांकणां फोडटाली, तेन्ना जिवाचो आकांत करून मरणाक ताच्या रडटाली. पयलीं कपलभर कुकूम लावन सवाशीण म्हण मिरयताली. धपक्यान कोणाचे तरी हात तिचो कपलाचो कुकूम पुसताली, तेन्ना जिवाचो आकांत करून मरणाक ताच्या रडटाली. सकाळीं फुडें न्हावन धुवन सदांच पुजा पाठ करताली. आज चार बायलां घट धरून बळजबरेन तिका न्हाणयताली, तेन्ना जिवाचो आकांत करून मरणाक ताच्या रडटाली. सौभाग्याचो अलंकार चडोवन निमणी तिका सजयताली आनी शेजारची बायलां तिची निमणी होटी भरताली, तेन्ना जिवाचो आकांत करून मरणाक ताच्या रडटाली. आतां ना कसली पुजा पाठ, ना खेळूंक उमेदीचो माण. संवसाराची गाडी चलोवपाचो येता तिचेर ताण आनी आमच्या समाजा कडल्यान एक नवें नांव पडटा तिका, राण. एक नवें नांव पडटा तिका, राण. माथ्यार तिच्या दवरून वता दादलो सौभाग्याचें रीण. ताठ मानेन जगपाचें तेन्ना सोंपता तिची जीण. बायलां खातीर खूबच वायट आसता हो खीण. बायलां खातीर खूबच वायट आसता हो खीण. घोव मेल्या उपरांत ताच्या वांगडा मरता एक सवाशीण. घोव मेल्या उपरांत ताच्या वांगडा मरता एक सवाशीण. मरता एक सवाशीण. देव बरें करूं.